म्हाका दिसता हे एक आमी जशें म्हणटात की एक बरे प्रोजेक्ट आसतात तातूंतलो हो एक बरो प्रोजेक्ट सिग्नेचर प्रोजेक्ट आमच्या गोंयच्या हातून आनी काल ताचें उद्घाटन जालें. आमचे माननीय मंत्री नितीन गडकरीजी हे आयिल्ले आनी आमचे मुख्यमंत्री हे हांगा आशिल्ले. काल हांव आउट ऑफ स्टेशन आशिल्लो, दिल्ली गेल्लो आनी त्यामुळे काल पावना म्हण हांवें सीएमाकूय म्हणिल्लें आनी आमच्या मिनिस्टर नितीन गडकरीजीकूय सांगलें की हांव गोंयांत वयतकच पयलीं लँड जाता आनी पयलीं वचून तो ब्रीज पळयता म्हणून. आनी तशें हांवें राती संकल्पाकूय फोन केलो आनी मुद्दम हांव पळोवपाक आयलो. काल हो एक ब्रिजाचें उद्घाटन आनी 5 वेगवेगळे जे आसात बायपास रोड तांच्यांनी काल फावंडेशनूय घालें. आनी सदोदीत आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार नितीन गडकरीजी गोंयांक लागून सदोदीत जे रोड आसत ब्रिजां आसत ताका लागून सदांच केंद्र सरकाराची मदत दीत आसात. आनी त्यामुळे एक बरो प्रोजेक्ट जाचो हांगासरल्या स्थानिकांक फाल्यां जे हांगासरलें कितें हँडल करपाक म्हणल्यार एखादी जर एमपीटीन कितें वरूंक जाय त्यामुळे कोलाच्या संदर्भान बऱ्याचदा त्रास जातले. त्यामुळे हे आउट एंड आउट करपाक एक बरो ताचो फायदो जातलो आनी हांगासरल्या लोकांक तशें त्रास जावचे. आनी म्हणून हांव आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, कारण कशें आसा की तेंचे एफर्ट्स आमचे आमदार संकल्प बामणकर आसत, दाजी आसत, नवीन बाबू कितें आसत, कारण आमचे वास्कोचे आनी त्यामुळे ह्या सगळ्यांच्या सहकार्यान, कारण एखादो प्रोजेक्ट जावपाक जाय फाटल्यान घालचो पडटा. आनी नितीन गडकरीजी हे सदोदीत आमचे गोंयांक लागून ते सदां पॉझिटिव्ह असतात. म्हणजे एखादो प्रत्येक प्रोजेक्ट आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार 2014 नंतर नॅशनल हायवे आसतले, वेगवेगळे ब्रिजां आसतलीं. आमी जुवारीचो ब्रिजूय पळयलो कशे लोकांक त्रास जाताले आनी आज कशा पद्दतीन म्हळ्यार आमी हांगासरल्यान एक अर्द्या वरा भितर पणजे पावपाक शकता. आनी त्यामुळे हे सगळे परवरच्यानूय आतां फ्लायओवर चालू आसा. आतां थोडे त्रास जाता पण तो सुद्दां येणाऱ्या दिसांनी कंप्लीट जातलो. आनी त्यामुळे पेडण्यां पासून आमच्या काणकोण पर्यंत जे सगळे हायवे जर आमी पळयले, 4 लेनींग ब्रिजां 2-2, 3-3 ब्रिजां आमी पळयतात. आनी त्यामुळे सगळो प्रोजेक्ट जो आसा तो करपा फाटल्यान सरकार म्हणूनय ताच्या फाटल्यान लागचें पडटा. त्यामुळे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी वेवस्थीत पाठपुरावो केलो आनी आमचे आमदार संकल्प बामणकर कालूय म्हाका कळ्ळें की भरपूर हांगा गर्दी आशिल्ली. कारण हेचो अर्थ की हांगासरल्या स्थानिकांक सुद्दां दिसलें की एक बरो प्रोजेक्ट. आनी त्यामुळे हांव सरकाराचें अभिनंदन करता. आमचे नितीन गडकरीजी तांकांय धन्यवाद दिता की तांच्यांनी एक बरो प्रोजेक्टाचें उद्घाटन केलें आनी वेगळे 5 प्रोजेक्ट तांच्यांनी काल फावंडेशन स्टोनी घातिल्लें आसा. आनी एक हांगासरलें एक हें आसा की हांगा म्हाका दिसता दोनूय सायडीक जें देंवपाक वेवस्था आसा तेचेर एमपीटीन कितें तरी गेट घालप अशें. आतां हांव मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतालो आनी त्यामुळे त्या संदर्भानूय आमी केंद्रीय मंत्री सोनोवालजी जे आसा तांचे कडेन उलयता. कारण स्थानिकांक जे जावं जाय त्या संदर्भांतले मुख्यमंत्री त्या संदर्भांत आमदार स्थानीक तांकांय दिसता की ते लोकांक त्रास जावं नये त्या संदर्भांतलो निर्णय जो आसा तो ते कडेन घेतला. आनी स्पेशली हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा तो आमकां मुरमुगांवच्या लोकांक मेळटलो. तसोच आख्ख्या मुरगांवच्या तालुक्याक मेन हांव सदांच तुमकां सांगता जशें सरान सांगलें जे ट्रान्सपोर्टेशन आसा ते आउट एंड आउट वयतले. जे ट्रान्सपोर्टेशन पयलीं एलमंती कडसून बोगदे वरसून रुमडावाडा जेटी सड्या वरसून वयताले आनी तेज्या लागून जो पोल्युशन जातलें डस्ट पोल्युशन हे आयज खूब म्हणल्यार खूब रिलीफ आमचे मुरगांवच्या लोकांक मेळटले. पूण हेचो विचार आयज पर्यंत केन्ना जावन नासलो. फक्त भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या गोवोरमेंटान हो विचार करून आयज जो आमकां येदो व्हडलो ब्रीज दिल्लो आसा हेजी देण म्हणटा ती आमच्या मुरगांव गोंयांत. आनी हेज्या लागून आयज 50 to 60% हांवें तुमकां एश्युरन्स दिल्लेले आसा मुरगांवच्या लोकांक कितें डस्ट पोल्युशन कंट्रोल जातलें. त्याच प्रमाणे सीएम आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान GSW कडेन उलोवन येदो व्हडलो डोम घातलेलो आसा. आतां तोवूय फुडल्या 3 म्हयन्यांक कंप्लीट जाता. तो डोम ऑलमोस्ट 300-400 कोटीचो तेंच्यांनी घातलेलो स्वताच्या पयशांनी घातलेलो आसा. कित्याक तेजें पोल्युशन आमच्या लोकांक जावचें न्हू सड्याकाराक. आनी तो डोम एकदां घातलो जाल्यार म्हाका दिसता तेवूय पोल्युशन कमी जातलें. हेचो मॅक्सिमम बेनिफीट जे आयज प्रोजेक्ट चल्ला हे फक्त आमच्या मुरगांवच्या लोकांक हेचो बेनिफीट जाता. आनी खरेंच हांव ह्या सरकाराचो आभारी आसा भारतीय जनता पार्टीचे सरकार. कित्याक आयज डबल इंजीन सरकार आसल्या कारणान दिल्ली आमचो जो लिडर आसा देशाचो प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीचे लिडरशिपाच्या अंडर आनी हांगा गोंयांत आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या लिडरशिपाच्या अंडर हे सगळे प्रोजेक्ट आयज कंप्लीट जाता. आनी तेज्या लागून मॅक्सिमम बेनिफीट जे प्रोजेक्ट आमी घेतले आसा लोकांक कसो फायदो जावचो हेजेर आमचो चड ध्यान आसता.